फार्म मेंटेन करपा खातीर ताका डेली बेजिसार पळोवचें पडटा. जशें की हांवें कीड लागली जाल्यार आमी फाल्यांचेर परवाचेर सोडूंक शकना, बाकीच्या बिझनस सोडपाक शकता. तुमी हे बारीक डिटेलान काय सांबाळटा बाकीचे प्रोग्राम्स अटेंड करून की बाकीचे सगळे करून सुद्दां. कशें आसा, पयलीं स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांव स्वता सगळी कडेन लक्ष दितालो. एरियाय ल्हान आशिल्ली, पण आतां कसो जाला एरिया खूब वाडला. 8-9 एकराचे फार्म आसा, प्लस गोशाळा 2-3 एकराचेर आसा. बाकीचे आमचे 1-2 कडेन नारळाच्यो बागायती आसात. तर सगळें एकट्यान मॅनेज करप शक्य जायना. सो आतां आमी एक फार्म सुपरवायझर कसो घेतिल्लो आसा, जो एक एग्रीकल्चर डिप्लोमा आसा. सो तो तेचें कामूच तें आसा की ही वील गो अरावंड सगळी जी आमी खंय खंय प्लांटेशन केल्या कितें आसा तो लक्ष मारीत आसता तेचेर. ओके, रेग्युलरली थंय लक्ष आसता तेचेर, कितें स्प्रेईंग करपा जाय, कोणाक उदक सोडपा जाय, सगळें जें आसा तो कामगारां कडल्यान करून घेता. आनी हांवूय तेच्या वयल्यान हांव सुद्दां आठवड्यांतल्यान एकदां सगळी कडेन अशें लक्ष मारून फिरून सगळें पळयत आसता. सो अशें करून ते आमी आतां मॅनेज करतात. एवरीडे म्हाका सगळीच कडेन वचप शक्य जायना.